सगळ्यांक खबर आसा की ग्रामसभा जेन्ना जाली तेन्ना हो जो लोडाचो इश्यू आसा, जो लोडाचो जो प्रोजेक्ट येता त्याचो विरोध सगळे ग्रामसभेचे सदस्यांनी केलो आणि एक रेजोल्युशन पास करून हाडलें की हो जो प्रोजेक्ट आसा हो प्रोजेक्ट बंद करपाचो, कारण खुबशे लुपहोल्स आनी खुबश्यो इलिगॅलिटीज ह्या प्रोजेक्टा बद्दल दिसून येयली. आनी त्या प्रोजेक्टाचेर जेन्ना हांव पासून थंय कारापूर गांवांत गेल्लो, हांव सायटीर वचून पळयली आनी सायटीचेर दिसून येयलें की रस्ते बांदलेले आसा. थंय तुमी भितर पळयलें आसतलें दोंगर सगळो कट केलो, दोंगरार कांयच ना, फूल दवप जाल्लें आसा आनी भितर फूल रस्ते बांदल्या, प्लॉटिंग केल्लें आसा. आनी हें सगळें करता आसतना गांवच्या लोकांक, गांवच्या जे लोक जे आसा जावं थंयचे जे ओनर्स आसा तांकां सारको कॉन्फिडन्सान मेळनासतना जावं सारकी लिगल डॉक्युमेंटेशन करिनासतना हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर एरियेन येदो व्हडलो प्रोजेक्ट म्हटल्यार गोंयचो सगळ्यांकून व्हडलो प्रोजेक्ट थंय आमकां कन्स्ट्रक्शन करपाक सुरवात केली. हांव जेन्ना सायटीर गेलो तेन्ना म्हाका हेंय दिसून येयलें की त्या प्रोजेक्टाचेर म्हटल्यार बोर्ड मारपाच्यो आसता. जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन आसा की क्लियर कट जें कितें कन्स्ट्रक्शन घडटा, जे परमिशन तेंचे कडेन आसा ती परमिशन्स थंय बोर्डाचेर घालपाक जाय. पण थंय एकूय बोर्ड आमकां दिसून येवना. पण एक बोर्ड दिसलो की व्हिडिओग्राफी करपाची ना आनी ती अथॉरिटी कोणान दिल्या, म्हटल्यार अथॉरिटी बीन तशें कांय ना, पण व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी थंय ना म्हणटा. आयज अशें दिसून येता की ही जी पंचायत जी आसा ती पंचायत बॉडीन खंय तरी हांकां सपोर्ट केलो. ज्या सरपंचान जावं डेप्युटी सरपंच, आतां खंय सरपंच चेंज जाले, डेप्युटी सरपंचाक चार्ज लावली आसा आनी डेप्युटी सरपंचाक सोदपाक गेले जाल्यार गांवचे लोक सोदून गेल्यार डेप्युटी सरपंच मेळत ना. जेन्ना फोर्टनायटली मिटिंगेक तेंच्यांनी रेजोल्युशन घेतलें आनी ते फुडें रेजोल्युशन करपाक धाडपाचें आसलें, डेप्युटी जो डायरेक्टर ऑफ पंचायत तांकां एक स्टॉप नोटीस म्हणून काडलो. आतां हो कशें दिशाभूल करपाचो हें म्हाका दिसता ह्या बीजेपी सरकारान सारकें शिकयल्लें आसा हांकां. कशें हांकां प्रोजेक्ट जे ओनर आसा, प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा हांकां कसो हात दिवपाचो आनी तांकां जाय तशी मनमानी करपाक दिवपाची हें तांकां सारकें खबर आसा. आनी त्या हितून आयज गांवचे लोक जे आसा, कारापूरचे लोक जे आसा, कारापूरचे जे लोक हांगा येयल्ले आसा तेंच्यांनी एक कंप्लेन जी आसा ती ड्राफ्ट करून तांकां इनवर्ट केल्ली आसा. आनी ती कंप्लेन जी आसा तितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की ह्या प्रोजेक्टाचेर स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडचो. 1700 जेन्ना विलाज येता, 300 सुमार फ्लॅट्स येता, स्विमींग अलॉंग विथ स्विमींग पूल, एक आर्टिफिशियल जेन्ना बीच हाडटा, येदो व्हडलो प्रोजेक्ट, गांवांतले दोंगर नश्ट केले, झाडां पेडां काबार केली, जे सेम आसा एक लेक आसा तो लेकाचो डिस्ट्रक्शन, स्प्रिंग्स कितल्योशो आसतल्यो तेजे डिस्ट्रक्शन, एनवायरमेंटल डॅमेज जी हांगा जाल्ली आसा विथआउट एनवायरमेंट क्लियरन्स. 53 हेक्टर्स लँड हांगा इतल्या हेजेर जेन्ना येदो व्हडले डिस्ट्रक्शन जाता तेन्ना एनवायरमेंट क्लियरन्स दिवपाक जाय आसलें, बट तें एनवायरमेंट क्लियरन्स हें कांयच ना. म्हटल्यार आयज ह्या बीजेपी सरकाराची मनमानी चल्ल्या. प्रत्येक डिपार्टमेंट, जावं तो चीफ मिनिस्टर डॉ प्रमोद सावंत आसूं तेजी डिपार्टमेंट आसूं, जावं तो विश्वजीत राणे जो टीसीपी मिनिस्टर आसा, ज्या टीसीपी मिनिस्टरान नाका आसलेली परमिशन्स, जावं 39A आसूं 17(2) आसूं, असल्या हितून कितलीशी परमिशन्स ग्रांट केली. आनी आयज ह्या लोडा प्रोजेक्टाचेरूय टीसीपीची कितें कितें परमिशन ग्रांट केला ती तांकां खबर आसा. तशीच पंचायत मिनिस्ट्री जो मोविन गुदिनो आसा, ते कायद्याचे कायदो घेवन पालन करून आमी फुडें वयता. सिनियर मोस्ट मिनिस्टर्स आसून वचून आयज ते आपणाक जाय तशी मनमानी करता. कारण एकूच आसा की तांकां पयशांचो आयज म्हणल्यार ग्रिडीनस वाडलेले आसा. पयशे खंयच्यान तरी आमकां मेळटले, स्वार्थ हो वाडलेलो आसा. आनी त्या स्वार्थाक लागून आयज आमच्या गोंयकारांक काबार करपाक आनी गोंयचो सेम सोंपोवपाक लागून हो शर्यंत बीजेपी सरकारान रचला. आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा की गोंय हें उरपाक जाय, गोंय हें फुडले पिळगेक दिसपाक जाय. आयज आमचे भुरगे जे ल्हान ल्हान भुरगे आसा ते आयज कितें पळयता, तुमी पळयता आसतले हे फावट गरमी इतली वाडल्या, कशी वाडल्या, कित्याक वाडल्या? कारण एकूच आसा की आयज प्रत्येक कडेन गांवांनी डिस्ट्रक्शन चालू आसा. गांवांनी आमी वयता थंय लँड कन्वर्जन चालू आसा, लँड यूज चेंज चालू आसा, अशें दोंगर कातरप चालू आसा, उजो पेटोवप चालू आसा. आनी ह्या हितून आयज गोंयकारांनी एकठांय जावपाची गरज आसा. आमी पळयता की थोडे दीस पयलू बांबोये पासून अशेंच स्टॉप वर्क ऑर्डर आसली तांकां कशें रिलोकेशन कितें केलें कांयच खबर ना, काम चालू केलें. आमकां वचून तें स्टॉप करचें पडलें. आतां वचून मदीं चालू करता, आमकां वचून रावचें पडटा. आयज ह्यो अथॉरिटी खंय न्हिदल्या, हे कलेक्टर मामलेदार खंय न्हिदल्या? रेव्हेन्यू ऑफिसर्स म्हणून आसता, तेंच्यांनी रेव्हेन्यू लँड राखपाची आसता.
तशीच ह्या कारापूर गावात जर सवण गावात त्यांच्यानी एक रोड बांधलो, टोटल इलिगल रोड. कोमुलदादीचा जो जागो असा तो कोमुलदादीच्या जाग्यान कोणच्यान एनओसी घेतली, कितें घेतली हें कांयच ना. आता पता लापता हो सरकारच असो जाला. त्या सरकाराक म्हणटा ते मात्तूय पडलेले ना. जेन्ना आरटीआय मारली आणि आरटीआयची रिपोर्ट्स येयले तेतून काय म्हटल्यार त्या रोडाची कांय डिटेल ना. कोणान पयशे खाल्ले, कोणान पयशे खाल्ले, हे कोमुलदादीचे रोड हाडपाक लागून कोणान पयशे खाल्ले हो एक प्रश्न आसा. या पैशाच्या शिवाय हो रोड जावचो नासलो. आयज कोमुलदादी सारको जो गांवकारांचो जागो, जो गांवकारांनी दवरपाक जाय आसलो, आमकां दोंगर शेतां करपाक लागून हो गांवकारांक आमकां सांबाळून दवरलो आमच्या जाणट्यांनी. आयज हांगा कितें करता, धंदो चल्ला, पयशे घेवप आनी कोमुलदाद जाग विकप आनी तो विकून आयज तेंच्यांनी रस्तो केलो. तो रस्तो इतलो व्हडलो आसा म्हटल्यार तूं रस्तो हायवे कसो, जो सकयल्लो हायवे रोड आसा तो धाकटो दिसता आनी तो हायवे व्हडलो दिसता, कॉन्क्रीट रोड. इतल्या लेवलाचेर जे कन्स्ट्रक्शन आयज दिसून येता, लोडा सारख्या व्हडल्या प्रोजेक्टाक तेंच्यांनी अप्रुवल दिले. मुखेलमंत्र्याची एक उत्तर येयना, टीसीपी मिनिस्टराची एक उत्तर येयना, आयज जो पंचायत मिनिस्टर आसा हेजे उत्तर येयना. विधानसभेन तुम्ही व्हडले व्हडले सांगताले आमी सेक्रेटरीचेर एक्शन घेतले, कोण इनलिगलिटी करता तांकां आमी एक्शन करतले, तांकां ट्रान्सफर करतले. आयज अशें दिसून येता तो सेक्रेटरी लीव मारून वयताले, 2-2 दीस लीव मारून वयता. ना अरे हेड ऑफ चार्ज दिया, 2 दीस दिल्यार मागीर दुसऱ्यांक चार्ज दिया. आयज प्रशासन तुमच्या दारी म्हणटा, जेन्ना आमचे लोक गोंयकार तुमच्या दारी वयता तेन्ना ते गोंयकारांक धांवडयता. सरपंच ना, डेप्युटी सरपंच ना, जो सेक्रेटरी ना, म्हटल्यार कशी पंचायत कशी चलता. जो अंत्योदया तत्व म्हणटा, ग्रामोदय तत्व म्हणटा, तत्वां गेली खंय. हांगा ही भाशणां दिवन ही तत्वां मुखेलमंत्र्यान खंय लिपोवन दवरिल्ल्या ती आमकां सोदची पडटली. हांव खरेंच आमच्या ह्या गांवच्या लोकांचो खरेंच अभिमान म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी झूज जे दिल्लें आसा, सुरवात जी केल्ली आसा, ही सुरवात काबार जावपाक जायना, ही फुडें वचपाक जाय. जेन्ना पर्यंत न्याय मेळना तेन्ना पर्यंत. कारण इतले दीस आयज ते थंय आसा, मुखेलमंत्र्यान येवन तांकां विचारपाक जाय आसलें, जावं खंयच्या स्थानीक आमदारांनी येवन तांकां सपोर्ट दिवपाक जाय आसलो, कित्याक तो रुलींग आमदार आसा. त्या रुलींग आमदाराक तो सांगपाक जाय आसलें की हेंचो आयज प्रश्न कितें आसा. तो विश्वजीत राण्याक सांगपाक जाय आसलें टीसीपी परमिशन कशी दिली, हो जागो कसो विकलो, कित्याक विकलो, लोकांक कशे फटयले. आयज बारीक समाजाच्या लोकांक फटयता. जेन्ना तेंच्यो काजीचे बागायदार आमी पळयले, जाणटी बावडी बायल रडपाक लागली, आमचो जे पूत आसा हो हेजेरूच जगता म्हणून, ह्या काजींचेर जगता म्हणून. आयज त्यो काजी कातरून उडयल्यो, त्यो लासयल्यो, मारून उडयल्यो. आनी काजूची फेस्टिवलां जी आसा ती हांगा व्हडली व्हडली जाता, करोडांनी पयसो मोडटा. आयज आमचो टॅक्स पेयर मनी हांगा वेस्ट जाता. आनी ह्या तितून हांव गोंयकारांक उलो मारता, हो जो प्रोटेस्ट आसा हो कारापूरचोच न्हू, हो गोंयकारांचो प्रोटेस्ट. प्रत्येक गोंयकारांनी हेंच्या वांगडा उबे रावपाक जाय. आमी सगळे सायडीक दवरून, कित्याक आयज समज आमी उबे रावना, हो आमचो गांव. कारापूर सारखे असे कितलेशे गांव आसा आमचे गांव, हे गांव आमी राखपाक आयज फुडें सरूंक जाय. आनी आमी आयज समज फुडें सरना जाल्यार आमी गोंयकार म्हणपाचे न्हू. आयज कोण कोण येवन कितें नाटकां करतले आनी हांगा आपणाची दादागिरी करपाक सोदतले, ते धमक्यो दितले. म्हाका आयकोंक येयल्लें की खूब जाणांक धमक्यो गावल्यो, खूब जाणांक ऑफरी येता आनी कितें येता. पण गोंयकार आयज उठल्या, गोंयकार आपणाच्या गांवा खातीर उठल्या आनी ह्या सैमा खातीर उठल्या. हो सैम राखपाची जबाबदारी प्रत्येक गोंयकाराची आसा, तशी म्हाजीय आसा. हांव बिंग अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा येयल्लो आसा, तांकां पूर्ण टेको हो प्रत्येक वेळा ज्या ज्या टायमार ते म्हाका सांगतले, उलो मारतले, हांव त्या त्या टायमार तेंच्या वांगडा आसतलो. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या द्वारे आमचो जेन्ना जेन्ना मुवमेंट फुडें वयतलो आमी तांकां पूर्ण तेंको आमचो दितले. तशेंच आमी डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा तितूनय कंप्लेन म्हाजे थ्रू हांव घालतलो की एनवायरमेंट क्लियरन्स घेनासतना कशें तेंच्यांनी एकदां परमिशन दिलें. कित्याक हो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट हो सुशागाद आसा, हो मस्तेपणां करता, हांगा चोरता, लुटता, पडलेले ना. फुडें हेंचेर एक्शन घेतले आनी समज एक्शन घेयना जाल्यार त्या ऑफिसरांचेर, मेंबर सेक्रेटरी आनी कोण आसा तेंचेर एक्शन घेवपाक आमी फाटीं सरपाचें. हांव मागता गोंयकारां कडेन एकजूट रावया आनी आमी ह्या कारा वांगडा जो सवण कारापूर गांव आसा हेंच्या वांगडा एकटे रावन हो लोडाचो प्रोजेक्ट हो भायर मारलो.